काय हात सोलावून असता भितन घेऊन असता त्याचे एक्सरे पळयलो आणि त्याला प्लॅस्टर घातलो. एक वाटेन रगत होता. त्याच्या पायासून ते रगत असल्या तिथून ते काळे काळे सगळे हो आणि मनसून पाय सगळं काळो किट जाल्लो. तेजी मेन चूक आसा डॉक्टराची. बाळपयच्या हॉस्पिटलान सायडीन ट्रीटमेंट दिलो न्हू, हात लावन पळयल्लो बी जाल्यार न्हू कांयच जावपाचें नासलें. डॉक्टराची चूक वळखो. लेडीज डॉक्टर लेडीज डॉक्टर कोण 8 दीस जाल्यार अन्न खावपाना काय ना. आई बाबा सगळे आजी आहे चौग सगळे रडटा ते. आतां आमी काय आतां थोडे ते केन्नाय आमचे पग जाय तेचे कोण बघतो ताका पळयतलो. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक. आमी सध्या आसा जीएमसी बांबोळे हांगासर आणि एक वाळपय सत्र हांगासर एक वायट घडणूक घडल्या ती म्हणल्यार एक वाळपय सत्तरी म्हणल्यार माळोली गांवांत रावपी एक 11 वर्साच्या भुरग्याक पडलो म्हणून ताका वाळपय पीएचसीत हाडल्या उपरांत ताका तेंच्यांनी प्लास्टर घातलो आणि रोखडोच ताका 2-3 दिसां भितर तेजो पांय काडचो पडलो 11 वर्साच्या भुरग्याक. हो इन्सिडंट संबंधी कितें घडलो, हलगर्जीपणां कोणाची आसली ही जाणून घेवपा खातीर आतां आमी आसा जीएमसीत आनी त्या भुरग्याक 11 वर्साच्या भुरग्याचो बापूय आमच्या बरोबर आसा. तेच्या कडल्यान जाणून घेवया की नेमको प्रकार कितें घडलो तो. तुम्ही तेजो पप्पा न्ही? पप्पा. तुमचें नांव कितें? गोपाळ लक्ष्मण सावटेकर. तुम्ही रावता खंय? मळवली. म्हाका सांगात त्या दिसा तुमी तुमचो भुरगो पडलो कितें तरी नेमको प्रकार कितें घडलो आणि खंयची तारीख कितें आसली आणि खंय गेल्लो तो? 27 तारीख हाडली तो. एप्रील. 27 एप्रील तो नानोड्या गेल्लो ग्रावंडार 2 सुमार जाल्लो. ताका 2:30 ते 3:30 सुमार वाळपय हाडलो. वाळपय हाडल्या ताका डॉक्टरान एक्सरे मारपाक लागलो. पांय सुद्दां म्हणून आमी सगळे सामान बी घेवन येयल्ले बांबोळे धाडटले म्हणून. पांय खूब सुजलो? पांय सुजलेलो तो धाडटा म्हणून सांगलो. आनी डॉक्टर आसले तेणी ताका हात ना लावच्या वगैरे एक्सरे काडूंक लागलो. एक्सरे काडलो तेन्ना ताका म्हणून लागलो मातसो मायनस हें आसा म्हणून लागलो, क्रॅक आसा म्हणून लागलो. तेन्ना ताका प्लॅस्टर घाल म्हणून सांगलो. तेणें हातचो लावलो ताका आनी अशें कशें हात लावपाचें हातूय लावना? हातचो लावना. जेंट्स हाडलो की लेडीज? लेडीज आसली. लेडीज. तेणें हात लावून नासलो. तेन्ना ताका म्हणून लागलें प्लॅस्टर घाल आनी घरा चला म्हणून सांगलें. आनी प्लॅस्टर घातलो ताका एक वाटेन रगत होता तरी आसतना तेणें प्लॅस्टर घातलो आनी धाडलो घरा. जीएमसीचे डॉक्टर येतले बुधवारा तुमी या म्हणून सांगलें. खंय रगत वतले तेजे पांयाच्या? पांयान रगत वतालें. तरी आसतना प्लास्टर घातलो? प्लॅस्टर घातलो आनी परत प्लॅस्टर घातलो. तेणी पळोवंक काय जाला ताका कशें खंय जाला काय जाला. एक्सरे पळयलो आनी तेणी प्लॅस्टर घातलो. तुमकां जीएमसी भितर अशें कांय सांगूंक ना? काय सांगू जीएमसी कांयच चल म्हणून सांगून आमी सगळे कपडे बांदून येयल्ले वचोंक जाय म्हणून. जीएमसी वचोंक जाय म्हणजे जीएमसी वचोंक जाय म्हणून. डॉक्टरान तुमकां डॉक्टरान काय सांगूना. जीएमसीचे डॉक्टर येतले आयज सोमार आसा फाल्यां मंगळार आसा बुधवारा सकाळीं तुमी ताका घेवन येवपाचो म्हणून अशें सांगलें. आनी ताका सोमारा दीस आमी रावलो. मंगळार दीस ताका दनपारां उलटी जावं लागली घरा कडेन. तेन्ना ताका उलटी जाता म्हणून आमी परत जीएमसीन हेतूर हाडलो वाळपय. पीएचसीन हाडलो वाळपय आमकां तेंच्यांनी डायरेक्ट हांगा धाडलो जीएमसीन धाडलो. जीएमसीन डॉक्टरांनी बरें काळजी तेजी घेतली. सगळें बरें केलें तेजें सगळें. लास्ट तेजेर उपाय करून बगलो. पांय काडपाचो असो तेंचो निर्णय आसलो म्हणून तेंच्यांनी तेजेर काय सगळे तरेचे हे करून बगले. सगळे तेज्या कोण हे आसता तेंच्यानी पळयले येवन म्हणल्यार कांयच जायना. उरता काय पांय पळोवपाक हें केलें तें कांयच उरना जालो. म्हणजे लास्ट तेंच्यांनी रातच्या 8:30 निर्णय घेतलो तुमी तेजो पांय हें करपाचो जायना आतां फुडें हें जातलें म्हणून. आनी तेज्या पांयासून ते रगत आसल्या तितून ते काळे सगळें हो आनी मनसून पांय सगळो काळो किट जाल्लो. पांय सगळो काळो जालो सगळो? हो. पाऊल आसा दुसरे दिसा? दुसऱ्या मंगळार न्हू हांगा काडलो तेन्ना प्लॅस्टर काडून बगलो तेन्ना. कितले दिसांनी काडलो मागीर तो? प्लॅस्टर हेच्या दीस काडलो बुधवारा दीस. दनपारां बुधवारा दीस काडलो. तेन्ना आतां सगळे काळो किट पांय जाला म्हणून तेंच्यांनी तेजेर पांयाचेर हें घेतलें. आनी ते जीएमसीन आमकां डॉक्टरांनी सगळ्यांनी बरें हें केल्लें आसा. ही मिस्टेक कोणाची दिसता तुमकां? हो प्लास्टर घातलो म्हणजे कित्या खातीर भुरग्याचो पांय काडचो पडलो तुमकां? कोणाची चूक दिसता? ही डॉक्टराची वाळपयच्या डॉक्टराची चूक कशी दिसता. तेणी ताका काय हातचो लावून आसतना भितन भितनसो घेवन आसतना तेजे एक्सरे मार आनी एक्सरे पळयलो आनी ताका प्लॅस्टर घातलो. तेजी मेन चूक आसा डॉक्टराची. प्लास्टर कोणी घातलो? प्लॅस्टर आमकां खबर ना कोणी घातलो तो. हे प्लॅस्टर घालपाक डॉक्टर सांगता घालतलो न्हू कोणी तरी. तो कोण प्लॅस्टर घालपी आहा तो घालतलो न्हू. डॉक्टरान स्टाफाक सांगलो. सो आतां तुमी हेज्या उपरांत आतां पुलीस कंप्लेंट बी केल्या कारण अशी जर निग्लिजन्स करता जाल्यार ही क्रिमिनल निग्लिजन्स म्हणटा ती गजाल. तुमी कंप्लेंट बी कितें केल्या? आमी अजून करूं ना. आमकां भितरलें कांय खबर ना. आमी हेज्या फुडें आतां आमी त्या चेड्याक घराक काय हें करतले तेन्ना तेचेर आमी हें करतले.
पण तुमका आता ते भुरग्याचो पाय 11 वर्साचो काढप तुमका मानसिक आता त्रास जाता असतो त्रास जाता तर आम्ही 8 दीस जाल्यार अन्न खावपा ना काय ना आई बाबा सगळे आजी आहे चौघ सगळे उपायशे आसा रडटा ते सो ही वाळपेच्या हॉस्पिटलान जर त्याका सारखे जर वळपयच्या हॉस्पिटलान सारको ट्रीटमेंट दिलो जाल्यार कांयच जावपाचें ना अशे हाड तोड मोडलेले लोक सारके जाल्यार ना हेजे मातशे मायनस हें आसा म्हणून हें केलें आनी हें केलें तेका प्लॅस्टर घालून आसता घालून जाल्यार कांयच जावपाचें नासलें डॉक्टरान जर चेक केल्लो न्हू हात लावन पळयल्लो बी जाल्यार न्हू जाल्यार कांयच जावपाचें नासलें हेजें ही सगळी चूक तुम्ही डॉक्टराची म्हणटा डॉक्टराची वळप लेडीज डॉक्टर लेडीज डॉक्टर कोण तुमची मागणी किती आता तिची मागणी काय तेजे आतां भविश्य काय जाता तें कशें काय जाता तेचे तेणी विचार करपाचो आमच्या गव्हर्मेंटान करपाचो आमच्या बाबा हेल्थ मिनिस्टरान करपाचो अशें आमकां दिसता तेजे आतां आमी काय आतां थोडे दिसाचे केन्नाय आमचे पग जाले तेचे कोण भोगतो तेका पळयतलो हें पयलें मेन आसा तुम्ही कामाक तुमच्या घरात कोण आसा आमच्या घरान कोण कामाक बी कोण ना तुमचे असे धंद्याचे अशें आमी घरा कडेन काम करता कुळागरान काम करता अशें आमचे बारीक बारीक भुरग्याक आतां काळजी घेवपा सारके कोणाक बसून रावपाक शक्य ना शक्य ना तशें कांय ना शक्य आमकां कांयच ना तशें घरान बसून रावन तुम्ही म्हणटा कितें तरी तेका म्हाजो बापूय आसा तो तेका बरें झळकाना दिसना आज म्हाजी आई आसा तेका पांयांनी चलपाक मेळना बरें घरात आसा घरान बसलेलीं आसा दोगा जाणां कितें तरी चेड्याक मदत दिवची म्हणटा चेड्याक मदत काय ते करपाचें आनी तेजे भविश्याचें काय ते करपाचें इतकें म्हजें आसा म्हणलें आनी डॉक्टराचेर कितें म्हणटा तुमी कितें कारवाय जावपाक जाय म्हणटा डॉक्टराची कारवाय जावंकच जाय नाल्यार हेज्या फुडें आनी कोण हें करतलो तेजें अशें जातलें तो काय करतलो आं ते कांयच करूंक शकना न्हू आनी गरीब आसता जाल्यार काय करूंक शकतलो हेज्या पयलीं आमी अशेंच आयकलें की ते तुमचो भुरगो आहा तेज्या सराकूय असोच पांय काडचो पडलो ती अशें आयकलें आमी गजाल सराक काडचो पडलो ते एक्सिडंट हितूर जालो रेड्या तेन्ना तो पांय काडलो म्हणून आमी ते सराक आपयल्लो हांगा तेका दाखोवंक मातसो तो मातशें तेज्या मनाक बरें दिसूंक जाय म्हणून सो ही सगळी चूक तुम्ही कोणाचेर हे करता सगळी चूक कोणा हॉस्पिटलाचीच म्हणटा डॉक्टराची चूक डॉक्टरान जर तेका आमकां हांगा धाडलेले जेएमसीन जाल्यार इतकें जावंक शकनासलें तो पांय सगळो हो जाता आसलो तर तुम्ही पुलीस कंप्लेंट करतले म्हणटा करतले हे जाल्या जाल्यार करतले आतां ते कंडिशन बरें आसा तशें ते पांय चलपाक मेळना काय ना तेका वॉकर बी येवन चल म्हणटा म्हणून वॉकर खिचे हाडपाचे ते खुर्ची ते बसपाची खिचे हाडपाची तेका पांय घालपाचे खिचे ते आमचें आतां टेन्शन येयल्लें आसा तेंच्यानी दिता बी कितें सांगना तेंच्यांनी तेंच्यानी दिता कोणीच आमकां सांगून दिता म्हणून सांगना सो घरा घरा हाल जातले म्हणटा हाल जातले संडास वचपाक काय करपाक हाल जातले तेजे कितवेक शिकतालो भुरगो 6वीक शिकतालो आतां तो 7थाक गेल्लो 5 तर तुम्ही ऐकले आता ही घडणूक एकंदरीत पळयत जाल्यार वाळपे हॉस्पिटलाचे डॉक्टर आसा तिणी तेका जे पांयाक घाव जालो तेका ट्रिटमेंट ना करता तेका डायरेक्ट प्लास्टर घातला उपरांत तेका दुसरे दिसाचे पांय भितरल्यान हे जालो आनी मागीर तेका जीएमसी शिफ्ट करचो पडलो आनी तेजो मागीर 2-3 दिसांचो पांय काडचो पडलो सो एकंदरीत प्रकार पळयल्यार आमकांय दिसता की ही डॉक्टराची क्रिमिनल निग्लिजन्स गजाल आसूं कारण अशा तरेन जर तेका घाव जालो जाल्यार तेका प्लास्टर घालपाची गरज पडना कारण तेका पयलीं घावाक सारको करचो पडटा आणि ह्या 11 वर्साच्या भुरग्याचे आता भविष्य कितें कारण 11 वर्साच्या भुरग्याचे जर असो पांय काडचो पडलो जाल्यार आतां आवय बापूय जो आसा ती खंय कामाक ना ती शेतकरी आणि त्यांचो बारीकसो बिझनेस चलता सो त्यांचो भविष्य भुरग्याचो कितें काय त्यांचो प्रश्न निर्माण तेंच्यानी केलेलो आसा त्या बाबतींत म्हणटा की आमी बेगिनात पुलीस कंप्लेंट करपाचो विचार करता कारण अशा तरेन जर आणि हेज्या पयलीं आमकां अशी एक आनीक म्हायती मेळटा ती म्हणल्यार त्या भुरग्याचो जर टीचर आसलो त्या टिचराकूय अशेंच जालें रेड्या गटार गेल्या वर्सा एक्सिडंट जालो तेका आनी तेका सेम वाळपय पीएचसीन प्लास्टर घातल्या परत तेकाय पांय काडचो पडलो आणि हो ट्रेनींग अशी आमकां म्हायती मेळटा संपूर्ण म्हायती आमकां मेळटली बेगिनात सद्या आमकां मेळटा त्या प्रमाणे त्या भुरग्याचो टिचराचो पांय असोच पीएचसीच्या निग्लिजन्स कारणां खातीर तेका काडचो पडलो आणि तो पेडण्याचो ट्रेनी टिचर बाबडो तो म्हाका दिसता तिसा भितरूच आसतलो तेका पांय करून तेजी लायफ पिड्यार केल्ली आसा हो डॉक्टर जिम्मेदार कोण डॉक्टर हे सोदून काडपाची गरज आसा एके सायडीन आमचो म्हणटा विश्वेश राणे मंत्री म्हणटा की गोवा हेल्थ मॉडेल जाल्यार डॉक्टर अशें हलगर्जीपणां कशी करता हो प्रश्न निर्माण जाता आता हेंचेर कारवाई कोण करतले कारण त्यांच्या पेरंट्सान सांगला त्या प्रमाणे ते म्हणटा की डॉक्टराची कारवाई जावपाक जाय आणि बेगीतल्या बेगीन अश्यो घडणुको जावच्यो न्हू म्हणून तेंच्यांनी बेगीतल्या बेगीन उपाय योजना करपाचे जेणे करून अशें हेज्या फुडें आनी घडणूक घडची न्हू कारण दोग जाणांक पांय काडचे पडले कारण हे डॉक्टरांची निग्लिजन्स आसा सो हेल्थ मिनिस्टर विश्वेश राणे बेगीतल्या बेगीन जो आपलो हेल्थ मॉडेल म्हणटा तो सारको करपाची गरज आसा देशांतलो नंबर 1 हेल्थ मॉडेल म्हणटा जाल्यार
त्याच्या मतदारसंघात अशा तरेन 2 जाणांक पांय काडचे पडटा. एक गेल्या वर्सा आमकां म्हायती मेळटा त्या प्रमाणे आता ह्या 11 वर्साच्या भुरग्याक व माळवले गांवांत रावपी ह्या भुरग्याक काय करचो पडटा. सो बेगींतल्या बेगीन हेल्थ मॉडेल कितें आहा तो विश्वजीत राणेन सारको करचो आणि ह्या भुरग्याक कितें ते तेका जी हेल्प जाता ती बेगींतल्या बेगीन करची अशी आमी मागणी करता आणि त्यांच्या पेरंट्सांनी केल्ली आसा. तो पर्यंत तुम्ही पळयत रावा द वॉयस फॉर गोंय. माझ्या बरोबर आशिष परीट आणि हांव रुपेश राऊत. The voice for Goy.